तांच्या सांगता संतोष पावता मारिया वाज 42nd बर्थडे एडविन आणि मेल्विन डिसोजा अत्तावर लिओनेला डिसोजा शिर्वा रेनिशा डायस बेंगलुरु एंजेला लोबो वामंजूरू जोसलिन सल्डाना आणि बर्थडे ऑफ एडवेंट बोतेलो मुंबई बर्थडे ऑफ एंजेला लोबो वामंजूरू Violet Maria Vaz, Karen Thaldana Kadri, Janice Estelle Moras, Dubai, 26th birthday of Elida Di Costa, Dubai. Thanksgiving for Rosalind Di Fena on her birthday, Borivali. Raphael's first birthday, 88th birthday of Mary Cordero, birthday of Kristen Rodriguez Vijay, 8th birthday of Rachel and Rishon Panir. आणि तशेंच जन्म दिवस हांगासर आचरण आसा तुमकां हर एकल्यांक आमी अभिनंदन शुभाशय देवाचे आशिर्वाद मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरण सांगताय संतोष पावता. 25th wedding anniversary of Walter Maxim and Benny Furtado मुल्की. तशेंच देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. थँक्सगिविंग मास टू मदर मेरी फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसीव्ड. सुनीता डिसोजा, विन्नी कुटिनो मुल्की, एल्विरा जॉन डिसोजा मणिपाल, वॉल्टर पुष्पा फर्नांडीस शिर्वा, प्रितेश आणि विन्स्टन फर्नांडीस शिर्वा, एनी आणि फ्रँकी रोड्रिगस बेंगलोर, आयवन वीणा मेंडोन्सा गंगोल्डी, अँटनी प्रवीण मेंडोन्सा, लता लोबो आणि कुटुंब उर्वा, आम्ब्रोस विरल बेंदोर तोडांबेल, फिलोमिना डिसोजा किरे, पाउलिन पायस वामंजूर, आल्बर्ट लिली डिसोजा कुंटल नगर, एडवर्ड फिलोमिना मेंडोन्सा कुंटल नगर, रोशन कोर्डा शिर्वा, रोशन कोर्डा आणि रूबी कोर्डा बॉम्बे, तेरेसा कोर्डा शिर्वा, प्रियांका मेंडोन्सा कुंटल नगर, लीना डिसोजा तोडांबिल, प्रवीण सुनीता आणि प्रांजल डिसोजा सास्तान, रोशनी सीमा डिसोजा कुळूरू, एमी पिंटो किन्नीगोळी, सेवरिन डिसोजा मुदरंगडी, अम्ब्रोस मथायस आणि कुटुंब पांगळा, किजू फर्नांडीस गोवा, स्टॅनफोर्ड फर्नांडीस गोवा, ग्लॅडसन डिसोजा कोळालगिरी, अजय रायन मानविल कोळालगिरी, वसंत आणि मारिटा फर्नांडीस आणि कुटुंब. थँक्सगिविंग ऑन वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ वसंत आणि मारिटा फर्नांडीस बेंगलुरू, शारल विल्टन आणि रेनल शिर्वा, लॉयड कॅस्टेलिनो कारकळा, शार्लेट कॅस्टेलिनो कारकळा, लीना सल्डाना परमाई, जैडन लोबो वामंजूरू, गिल्बर्ट डिसोजा आणि कुटुंब मैसूरू, लीना पायस पुत्तूरू, ऑल्विन ज्योति डिसिल्वा मुल्की, रोजलिन सल्डाना in honor of Holy Trinity Permai, Ronald and Shanti Rebello Putturu, Angeline D'Souza, Sacred Heart of Jesus Mysore, Faustin Pinto Shirva, Melria D'Souza, in honor of Saint Anthony Katpadi, Severin Rebello Mangaluru, Anil Barretto Bahrain, Pulcheria D'Souza and Kutomu, Saint Francis Assisi Jamanak Nejar, Wilma Sanctis and Kutum for all the favors received, Kinnigoli John Marina, Jane Cardoza, Nitodi, Cynthia Cardoza, Carvar, Velinka Cardoza, Carvar, Noel H. D'Souza, Devak Argandiuno, Devak Stuti Karta, Noel Renita Lobo, Cyril Mascarinas and Kutamu, Venuru, Wilson and Marina Di Mello, Valencia, Melilla Sor, Ukarankatir Arganditati, Elvira, Adeline Fernandez, Shumoga, Gracie Marcel D'Souza and Kutam Mulki, Anna Maria Fernandez Hossard, Angeli Fernandez Hossard, Monica Paul Dias Hossard, Carmen Meneges Dubai, Lester Clarin Pinto Udyavar, Lancy Cynthia Pinto Udyavar, Renita D'Souza Panir, Charlotte D'Souza Madantyar, Rita D'Souza Bandwal, Marthas Dolly and Kutam Sirsi, Flavie Di Mello, for thanksgiving for all favors received, Larson for blessings through Lord Jesus, Alphonsus Moniz Pambur, Brian D'Souza Udupi, Roslyn Mary D'Souza, thanksgiving to God, Wamanjur.
तांच्या संगता मेळोन देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू. आतां आमी विविध त्या सवां खातीर मागया. तुमची त्या सवां देवा मुखार दवरा. मागोंक उलो दिला डॉरिस कुटिनो मुल्की, लीना डिसोजा आमेंबर्ड, बेंजामिन डिसोजा for good health, Miyar Padavu, Severin Fernandez Bangalore, Smita and Daryl Levis London, Sister Hilarita, John Cyril Rodriguez Putturu, Anita Tauro Mumbai Matunga for good health, Rishana Fernandez BC Road, John Montero Mudbidri, Aldrin Pinto Ajekar, Pratap and Viana, Angelica and Eliana for the good health, and Lauren De Silva to get good marks in SSLC exam Podil, Monica Paul Dias for good health of Roshan Dominga Dias Hossard, Anjali Fernandez for the intention of visa, Carmen Meneges safe journey from Dubai to Mangalore, Lishal Noronna for good studies, Kanajartanu, Alvin D'Souza for the intention of visa, Satish Khopada for good job, for Shruti Shetty Canada, Satish Khopada for success and good health in Bhandu, and Rilson D'Souza to clear medical test for visa abroad. And तशेंच मरणांतीक पिड्यांतले देवा निवारचे कसोत, बरी सैरीक जावचे पासत, आनी वेळार कासाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचे पासत, परगांवांत काम मेळचे पासत, प्रमोशन मेळचे पासत, शिकाप बऱ्या तरान शिकचे पासत, वायट सवयेतान सुटका मेळचे खातीर, वायटाच्या खोटेपणाच्या दुश्ट पाताळच्या सच्चेंतले देवान निवारचे पासत मागो उलो दिला सगळां पासत सांगाता मेळोन आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालकण्या पासत मागया. देवादीन क्लारा आनी एंटनी लोबो, स्टॅनिस्लाउस आनी नॅन्सी डिसोजा काटी पडला. उलगत आत्म्यास उडास करता विनोद शोभिता रॉड्रिगस वामंजूर, ब्रदर टीके जॉर्ज कुटुंबांतल्या मालकण्यास उडास करता शारोन, उलगत आत्म्यास उडास करता मेल्विन पिंटो आनी कुटुंबातले कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांस उडास करता वॉल्टर पुष्पा फेर्नांडीस शिरवा. देवादीन आलन लोबो तशेंच कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करतात आम्ब्रोस विरा लोबो तोडांबील. कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांस उडास करता पावलीन पायस वामंजूर. देवादीन फ्रांसीस कॉर्डा उद्यावर कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांस उडास करता लिओ क्लॉडी डिसोजा शिरवा. देवादीन मार्क आनी एलिझा डिसोजा किन्नीगोळी, काश्मीर आनी पास्किन कॉर्डा शिरवा, लिओ आनी पास्कल कॉर्डा शिरवा, मॉरिस डिसोजा आनी पियाज डिसोजा शिरवा, ग्रिगरी फेर्नांडीस कालातोरू, रोशनी पॉल फेर्नांडीस माइंदूर. पुलगत आत्म्यास उडास करता नॅन्सी रॉड्रिगस वामंजूर. देवादीन मेरी लोबो वामंजूर. देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या सर सांद्यांचो उडास करता रोनाल्ड कोयेलो कोळूरू. तशेंच देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचो उडास करता आम्ब्रोस मात्यास आनी कुटुंब पांगळा. देवादीन विक्टर लोबो उद्यावर कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता मेबल क्वार्टर्स उद्यावर. देवादीन आल्बर्ट आनी जुआन रॉड्रिगस काटी पडला, पॉल रॉड्रिगस काटी पडला. प्रकाश डिसोजा कैयार कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता लीना सल्डाना पेरमाई. देवादीन मार्सेलिन सल्डाना, सायमन डिसोजा ऑन डेथ एनिवर्सरी उद्यावरा. मॅक्सिम आनी सेवरीन मार्टीस पुत्तूरू. पीटर डिसोजा आनी कुटुंबांत मरण पावल्ले मलगडे मैसूर तावन. जोसेफ मेंडोन्सा आनी रोसिना लोबो, आल्बर्ट मेंडोन्सा मैसूरू. मेरी आनी आल्बर्ट डिसोजा मणिपाल. एमी डिसोजा मुक्का. आनू आनी पीटर बरेटो बहरेन कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता अनिल बरेटो बहरेन. देवादीन लुईज वाज आनी लुसी वेगस बंटवाळ. क्लेमेंट वाज बंटवाळ. पुलगत आत्म्याचो आनी निर्गतीक आत्म्याचो उडास करता प्रिसिल्ला अल्वारिस बंटवाळ. देवादीन आल्बर्ट आनी नातालियन रॉड्रिगस संतकट्टे. सिरिल आनी रोनाल्ड रॉड्रिगस संतकट्टे. जॉन नायडू संतकट्टे. फ्रांसीस डिसोजा संतकट्टे. लॅन्सी मेंडोन्सा. मॅगी मतियास निड्डोडी. सोसा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता डेनिस डिसोजा बँगलोर. डिसिल्वा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करता क्रिस्टोफर रोहन डिसिल्वा. देवादीन अल्फोन्सो डिसोजा, सेलिन फेर्नांडीस मन्स माइंड मास, रेशल वेल्मा लोबो, एलिझा आनी जॉन लोबो मरण पावल्या समेस्तांचो उडास कर ह्या विशयीचा दैवी कलोर इतर मंदिरांत सेवा दिवनी
ससनाचे दिवता केल्ल्या पासत मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस पावर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसू. मोगाचे नो फाटल्या 21 वर्सांत हांव देवाचें उतर ह्या जाग्यार प्रगट जालां. एका रितीचे एक डिस्पेन्सरी म्हणयत आत्मीक संगतींत बरोवंक देवान दिल्लें आमकां एक दायज म्हूण आमी वळखून घेवचें. रेतीर मंदिरांनी देवाची मंदिरां जावन रसल्लीं आमी आमचें तें असलें उणेपण भरती करतना आमी जिवी देवाची मंदिरां जाता. देखून देवाक अर्घां दिवया. असल्या पवित्र थळार व्हडा संख्यान आमकां हांगासर येवंक फावो जाला. वर्सां मोदें साबार पोटी तुमी हांवें हांगासर येवन देवाचें उतर आयकून ग्रेस्त जाल्या आनी आज उपकारी काळजान देवाक अर्घां दितना हें सगळें सेंटर सोम्याच्या पांयतळा समर्पण दिवया. सुखाळी आनी आखाळी ह्या जाग्याचेर देवाचें उतर आनी भोळादीकपणी प्रगट जावं दी आनी कितें तें तर शब्द बरयल्यात देवाक आनी देवाच्या उतराक खरी साक्ष जावन जिवंक आमकां आदार मेळोव दी. एक घडीभर मावून रावया. देवाची विशेष काकूळत कृपा ह्या जाग्यार अनुभव करूंक आमकां फावो जावं दी म्हूण मागता आसतना आमचें उणेपण अस्खतकाय वळखून घेवया. चिंतून सांगाता सवकास आमी म्हणया. हांव बातकी सर उद्वेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसोकुन्या उसारून सांगता. मोनात चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो खूब व्हड अपराध. ह्या पासून भगिवंसदास अंकवान मुरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Shall be,
सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे आकातान आमचे कापूत तू बापाच्या उज्या पोस्तान आमचे मागे मानून घे मोगाळ बापा संसाराचो खरो उजवाड जावंक तुज्या पुताक तुवें धाडलोय मनशांच्या काळजांनी सताचें बी वंपूंक तुवें बसायलेल्या पवित्रात्म्याक पाठय भावार्थ मानून घेवंक तांची काळजां तो उगड पवित्र स्नाना वरवीं सगळ्यांक नवो जल्म मेळो आनी ती तुजे एकेच परजेचे सांदे जावंक पावो आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना हबक्कूक प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचन सर्वेस्परा केतना पर्यंत हांव तुका उलो मारीत रावो आनी तूं म्हाका आयकचो नाय जुलूम अशें म्हणून हांव तुका भोब मारता पूण तूं म्हाका निवारिनाय खोटेपण म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय तूं अन्यायाचो प्रेक्षक कित्याक जालाय नास आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार आसात झगडी आनी दुस्मानकाय वाडत वेतात तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका साप दिली आनी म्हळें दर्शन बरोवन दवर आनी तें सोंपेपणी वाचूं जावचे खातीर फळयांचे तें बरय हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काळा पासत तें शेवटा विशीं उलयता आनी तें फटयना तें गळाय करीत जाल्यार ताची वाट पळोवन राव कित्याक तें खरेंच येतलें तें येवंक लांब काळ लागचो ना पळय जो मनीस प्रामाणीक न्हय तो नाश जातलो पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो देवाचें उतर हें तुमका ऐकायचा तुमची काळजां धारण करिनाका येया संतोषान सर्वेस्पराक उल्हास्या आमच्या तरणाची खडा जावन आसलेल्याक वागण्या स्तुती करूंक ताची समोर येया गीता गायनांनी ताची कीर्त गाव्या सर्वेस्पराचो काळो तुमका ऐकायचा तुमची काळजां धारण करिनाका येया सुर पडून ताका आराधन करया आमकां
रसलेल्या देवाहुचीर दिव्यांनी पडया तो आमचो देव आमी ताच्या सर्वाच्यो शिळयो तो पोस करून सांबाळता तोही सर्वेस पोरासो वाडो तुमकां ऐकत जाल्या तुमची काळजां धारण करिनाका आज तासो ताळो तुमकां वायकत जाल्यार अरण्यांत गेले बरी तुमची काळजां धारण करिनाकात थंय मेरे बात आनी मासांत तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महत्कार्यां देखल्यांनी म्हाका परकिलो आनी म्हजी परीक्षा केली सर्वेस पोरासो वाडो तुमकां ऐकत जाल्या तुमची काळजां धारण करिनाका सर्वेस पोरासो वाडो तुमकां ऐकत जाल्या तुमची काळजां धारण करिनाका सा पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप भोव मोगाच्या पुता हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला तर आमच्या सुम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजे नाका बगार देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगडच्या कश्टा वावंटींत म्हजे सवें भागीदार जा क्रिस्ता थंय भावार्थान आनी मोगान म्हजे तान तुवें आयकल्ली ती निश्चित शिकोवन तुजो आदर्श करन घे आमचे थंय वस्ती करता त्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुजे ताबेन दिल्ले सताचे मोलादीक दिर्वे सांबाळन व्हर देवाचे उतार देवाचे वडुपकार
सर्वेस्पोर तुमची सवय आसो लोका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोया जेजून आपल्या शिसांक सांगलें मनशाक पातकान पडचे संदर्भ सदांच आसात पूण ज्या मनशा वरवीं ते येतात ताका हाय काटा ह्या लाणा भितरल्या एकल्याक पातका कारण जावचे प्रास तसल्या मनशाच्या गोमट्याक एक दांत्याचो फातर बांदून ताका दर्यांत उडयल्यार ताका चड बरें आसलें तुमी मात्र सत्रायेन रावा तुजो भाव सूख करीत जाल्यार ताका बूत सांग सूख वळखत जाल्यार ताका बक्षी दिसाक 7 पावटी तुजे विरोध सूख आदारन 7 पावटी तुजे लागीं फाटीं येवन आपणाक बक्षी म्हणत जाल्यार तुवें ताका बक्षी जाय एक पावटी धर्मदूत सुम्या लागीं म्हणाले आमचो भावट सडय सुम्यान तांकां सांगलें एक सासवाच्या खणा तितलो भावट तुमकां आसा जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुकाच हुमटून कान दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणोंक जातें आनी तो तुमचें उतर आयकतो तुमचे मदल्या एकल्यान जोत आंबडूंक वा बकऱ्यांक सरवंक म्हूण एक साकर दवरलो म्हूण चिंत्या तो कामातावन फाटीं येतस वेगीं वोस आनी जेव म्हणून धणी ताका सांगितले तशें मनशा बदलाक वोस म्हजें जेवण तयार कर पेंगडाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडूंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हूण तो म्हणटा न्हय आपणें फरमायिल्लें केल्ले खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार बावडटा तशेंच तुमकां फरमायिल्लें सक्कड कन्न जातस तुमी म्हणा जाय कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय जाल्लें तें मात्र आमी केलां देवाचें उतर वाकरी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो आज हांगासर भावार्थाचो संभ्रम आनी कांय इल्लोसो म्हजो आनी तुमचो भावार्थ अस्कत जाला कांय इल्लोसो उणो जाला जाल्यार परतून तातूंत दृढ जावंक देवान दिल्लो आमकां एक अवकाश म्हणटा आसतना एकच चिंताप आमच्या मोतीन म्हज्या मोतीक आयिल्लें चिंताप तुमच्या मुखार दवरता पवित्र पुस्तकाच्या वाचपांचेर पुरा वाचपां भावार्था विशांत उलयतात आनी ह्या भावार्थाच्या भोंवती आमी ह्यो नियाळ करता आसतना प्रत्येक सावन वांजेलाच्या वाचपान सासवातींतलो भावार्थ तुमकां आसात जाल्यार म्हूण सांगलां पूण म्हाका भोगलें सासवातींतलो भावार्थ आमकां सगळ्यांकी आसा आज मागाजें कितें म्हळ्यार सासवा तसो भावार्थ देवा तूं आमकां दी कित्याक म्हळ्यार सासांव अखंड तातूंत भितर पोकळें ना देवा सासवातींतलो भावार्थ आमकां आसा म्हाकाय आसा तुमकांय आसा सासवा बरी एकदम अखंड घट दृढ एक भावार्थ दी म्हूण सांगून आमी मागया मोगाच्यानो खंयसर जर तरी एक पूण शेत जाता जाल्यार ह्या एक इगर्ज बेसिलिका म्हूण सांगून उंच उबारता जाल्यार ताका प्रत्येक एक जबाबदारी आसा थंयसर निरंतरी सक्रामेंताचें आराधन सक्रामेंताचें आचरण कुंसारचो सक्रामेंत निरंतरी जावंक आसा तसलें तें एक आस्पुत्री बरी जाता तें हें मोतीन दवरूंक जाय तशेंच हर एका गरजांक थोडे जागे आसात वाहनांत ताका जाय जाल्लें उणें पडल्या वेळार आमी पंपाक वेता थंय वचून भरून मागीर आमचें काम मुखार करता भलायकी जर तर आमकां ना जाल्यार आस्पत्रेक वेता थोडे पटी लांब काळाक थोडे मोटव्या काळाक तशेंच कोणे एकल्यान म्हळ्यार म्हजें इल्लेशें वजन इल्लें सडलां कांय इल्लेशें उणें करूंक म्हळ्यार ताकाय थोडे प्रत्येक जागे आसात थंय कांय व्हडले मासली दिनासतना रांदय मात दिवन लिंब्याचें उदक आनी परत दिवन एका हप्त्यान सदारण एका हंता काडटात मागीर पाटी येवन हरबसा पडले बरी खावन परतून वजन सडयतात ती दुसरी गजाल
पूण हर एकाकी ताका ताका संबंध जाल्ले थोडे जागे आसात मोगाच्यानो. तशेंच देवान आमकां थोडी रेतीर मंदिरां दिल्यात. आमकांय कांय उणेपण म्हूण भोगतना, जिवितांत एका नमण्याची सुखी धाड येताना, भावार्थ आमचो दंडळतना आमी एकामेकाक सांगूंक जाय, भावा भयणी पलाण्या जाग्याक वचून एक 4 दीस सुम्याच्या पांयां तळा बस. तुजो भावार्थ गटकन पाटये सांगोंक धैर्य घेवंक जाय. आनी हर एका मनशान मोगाच्यानो आमी आनी हेरांनी वर्साक एक पावटी म्हणी कुटुंबां सांगाता सक्कड सांद्यांक घेवन एक 4 या 5 दीस सुम्याच्या पांयां तळा. कित्याक म्हळ्यार पिर्गसांनी ताका तितलो अवकाश आमकां मेळना. अप्रूप आमी रेतीऱ्यो आसा करच्यो. त्या खातीर देवान रेतीर मंदिरान दिल्यान असो बरो प्रयोग आमी जोडूंक जाय. तुमी धैर्यान एकामेकाक सांगूंक जाय, बाबा भयणी तुज्या भुरग्यां बाळांक नात्रांक घेवन एक 4 दीस सुम्याच्या पांयां तळा बस. कितें समस्या आसात तो परिहार करता. देवाचें उतर आयकतना आमकां बरेंपण जाता. तशें म्हणटा आसतना मोगाच्यानो थोड्यो गरजेच्यो संगती आयच्या वाचपाचेर विशेश जावन भावार्था विशांतच आमी थोडो नियाळ करया. आमी हर एका दिसा म्हणचें भावार्थाचें विधान, ॲक्ट ऑफ फेथ म्हणटा आमी, भावार्थाचें विधान म्हणटा. तातूंत एक 5 संगती आसात. मोठ्यान सांगच्यो तर ते सुरू करतना मागणें म्हणटा, देवा तूं एकलोच देव, तूं रचणार पोसणार, हें भावार्थाचें फावंडेशन. देवा तूं एकलो देव, तुवें सगळें रचलाय, तुवें म्हाकाय रचलाय, हेरांक रचलाय. उपरांत मुखार हें मागणें म्हणटा, एका तुजे थंय देग जण, बाप पूत आनी पवित्र आत्मो, सांतिसिमा त्रिंदाद थंयसर आसा. आनी ह्या त्रिंदादी विने संवसारांत कितेंच ना. देव बाप, देव पूत आनी पवित्र आत्मो भावार्थाची परत बुनयाद. उपरांत देवा तुजें मनशापण, तूं मनीस जावन आयलोय. जेजूचें जनन, जीवन, मरण आनी जिवनपण आमी दिसपडते नियाळटा भावार्थाच्या विधानांत हर एका दिसा म्हणटा. आनी चवथ्यान देवा तूं परतून येतलोय, सुम्या तूं येतलोय परतुनी. हर एकल्याक तांच्या तांच्या करण्यांक तिकेत तूं इनाम दितलोय. कसलें एक अपुरबायेचें मागणें. आनी उपरांत निमाणे आमी म्हणटा, ही सतां हांव सतमनतां, ही सतां हांव जियेतां आनी ही सतां हांव हेरांक शिकयतां. हें करना जाल्यार भावार्थाचें विधान आनी आमचो भावार्थ संपूर्ण जायना. भोव अपुरबायेचें मोठ्यान मा सांगलें, मुखल्या दिसांनी हें मागणें म्हणटा आसतना हें 5 वाक्यां आमच्या मतींत बरीं करून कोसों दीत. आनी आमकां भावार्थाच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो साक्षी आसात मोगाच्यानो. तुमकां वेळ मेळटा आसतना हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 11वो अध्याय विसरा नाकात. तातूंत एका उपरांत एक दे आर द हिरोज अँड हिरोइन्स ऑफ फेथ, भावार्थाच्यो साक्षी आसात. देखून एक जिवितांत एक 10 पावटी म्हणी हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 11वो अध्याय आमी वाचूंक जाय. आबेलाच्या काणयेतावन सुरू जाता. आबेलान काणीक भेटयली, भावार्थान भेटयल्ली, देवाक मांडवाली. ताचे उपरांत एनोक आसा, 365 वर्सां जियेलो म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. जाल्यार आनी एका उतरान पळयतना एका वर्साची 365 दीस देवा मुखार प्रामाणीकपणी, यकीनपणी, भावार्थान बरवशान जियेल्लो मनीस. देखून ताणें मोरान पळोवंक ना, ताका उखल व्हेलो. ताचो खंय फोंड ना, देवान ताका उखल व्हेलो. ताचे उपरांत भावार्थाचो आनी एक बळादी खांबो नोवे आसा, अब्राम आसा. ह्याच भावार्था वरवीं मोइसेच्या आवयन एका बास्केटीन दवरून चिरक्याक उदकान सोडलो. ह्याच भावार्थाक लागून उपरांत राणयेन ताका व्हरचें, मोइसेच्या आवयनंत त्या भुरग्याची जतन घेवची. ही आमकां विवरण दिवंक जायना. ही पुरा भावार्थाची सतां मोगाच्यान. आनी लांब वेळ आसा. लांब वेळार विविध मनशां नव्या सोल्ल्याक येतानाय तो शतापती आयिल्लो. हर एका कुमगार आमी काणकोणच्या प्रास पयलें 300 उतरां आमी म्हणटा. मातेवाचो 8वो अध्याय 8वी वळ, सुम्या तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना. तुवें एक शब्द, कसली एक भावार्थाची उसरणी. अजापां घडटात मोगाच्यानो, अद्भुतां जातात. मनीस पिड्येंत असले उठोन चलतात. कितें कितें जाता, काळजाची पेकोवणी जाता. हांव फावो न्ही सुम्या, तुवें एक शब्द सांगल्यार पुरो. कोडकार आयिल्ले, कोडकार येवन बोव मारतात, जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत पाव. हुशार जाले न्ही, एकलो मात पाटी आयलो, बाकीचे सगळे हुशार जाल्यात, ते गेल्यात. पिढा गुण जाली तांची. जायराची दूख कश्टात आली, मोरान पावल्या म्हूण तो आयिल्लो. जीव जाली निगी, कसलें भावार्थ.
रक्तस्रावाची स्त्री मोगाच्यानो सोम्या तुज्या वस्तुराच्या एका कोणशाका पडल्यार पुरो हांव बरी जातली. तक्षण बरी जाली म्हूण सांगता जाल्यार वो भावार्थ न्ही गे. वो भावार्थ आमी जियो. वस्सू भावार्थ एकामेकाक उसारण सांगूंक आमकां प्रेरण मेळोवन दी. तशेंच भावार्थाचें उगम. कित्याक रितीर मंदिरां विशेष स्पेशली देवाचें उतर परगट करूंक देवान दिल्ली एक हात्यारां म्हूण सांगयत. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 10वो अध्याय कितें म्हणटा. क्रिस्ताक परगट केल्ले वरवीं रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 10वो अध्याय ओळ 17. जेजूक परगट केल्ले वरवीं संदेश आयकूंक मेळटा आनी संदेश आयकल्ले वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. मोगाच्यानो आज किर्तनाक जाप दिले आमी. आज जर तर सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकता जाल्यार तुमची काळजां दारूण करनाकात, तुमचे कान दाट करनाकात, तुमची मोनां बंद करनाकात. हेंच तें जेजूक परगट करता आसतना संदेश आयकूंक मेळटा आनी संदेश आयकल्ल्या मरिफात भावार्थ उत्पन्न जाता. हें जावं दी मोगाच्यान जायजी. आनी हर एक फावटी देवाचें उतर जावं दी तें लांब नियाळ या मोठवो नियाळ या फकत आमी वाचलें एक वाक्य पवित्र पुस्तकांतलें आमचो भावार्थ दृढ करता म्हणली आमची पातयेनी आनी दृढ जाता. आनी आतां भावार्थाची वाडावळ जायची. आयच्या वाचपान मोगाच्यानो लुकाचो वांजल आमी आयकलो. 17वो अध्याय ओळ 1 तावन 10 म्हणसर आमी आयकलें. 3 अंताचेर भावार्थ दृढ जायचे. कसलें? पयल्या भागांत 1 तावन 5 4 म्हणसरी पातकाचे संदर्भ सुकयचे. आमी कोणाकच वांकडी वाट दाखोवंक नजो, कोणाची वाट चुकोवंक आमी कारण जावं नजो. कठीण शिक्षा सांगल्या. जेजूची उतरां पळया. तस जाल्यार मनशाच्या पेंटाक पातोर बांदा म्हूण सांगोना, या पांयाक पातोर बांदा म्हूण सांगोना. पेंटाक न्ही, पेंटा बांदल्यार कशें म्हूण उपयोन वयर येतील. गोमट्याक बांद म्हूण सांगलां. कसलीं एक कठीण उतरां. देव म्हाका आनी तुमकां हें निर्मिना जावं दी. खंयच्याच मनशाक भावार्थांत वयर बसूंक या खंयच्योय एक वायट संवयो आमी शिकोवंक नजो. आमकां तेंच जेजू सांगते आसा. जर तर तूं कोणा एकल्याची वाट चुकयताय जाल्यार तुज्याय गोमट्याक बांदी जाय. कठीण उतरां पूण आमी आसा तशीं घेवया. दुसरें भावार्थांत वाडावळ. सासवा तितलो आसल्यार पावना. सासवा बरी आमकां भावार्थ जायचे. आमी अखंड जायचे, भियोवची न्ही. हर एकल्यातें आमचो भावार्थ दिसान दीस जिवाळ जावं दी. आनी उपरांत सगळें आमी कितें करचें काम आसा केल्या उपरांत बारीक गरजेची वळ 10वी वळ. सोम्या हांवें कितें करीचें आसलें मात्र केलां. आमकां वडपण उलोवंक कांय रायटच ना. आमी पुरा साकोर कितें करीचें जाल्लें आमी काम केलां. तें करना जाल्यार गुन्यांवकार जाता. देखून हर एकल्याकी एक जबाबदारी आसा. आनी मागीर आज सांपावलो तिमोथीक बरोवन त्या वाचपांत साबार संगती आसात. पूण थोड्यो संगती कित्याक हें वाचप फाल्यांचें आयताराचें वाचप. आज सांजेर तुमी घराक वचून तुमच्या फिरगचेंत मिसाक गेल्ल्या वेळार हिंस वाचपां परतून आयकता. तुमी राती न्हिदोवंक घेवच्या परस पयलें ही 4 वाचपां परतून वाचा. कसली आपुरबाय. तो कितें म्हणटा सांपावलो तिमोथीक. हांवें तुजेर हात दवरतना जळल्लें या पेटल्लें तें केंड पालवंक सोडनाका. कितें अर्थ मोगाच्यानो? आमकां पवित्र स्नान दितना आमच्या माथ्यार उदक वतलां, तेलान आमकां माखलां, त्या दिसा आमकां पवित्र आत्मो दिला. त्या पवित्र आत्म्याक आमी तशेंच सोडचें न्ही. ताचो अनुभव दिसपट्टें करूंक जाय. मुखार म्हणटा तो देवान आमकां बियाचो आत्मो दिवंक ना. आमी आज भिवकुरी जाल्या. साबार संगतीक आमी भियेता. चिल्लार संगतीकी आमी भिवकुरी जाल्या. ना मोगाच्यानो, जर तर पवित्र सभेंत कितले माटतीर आसात, सांत भोक्त आसात, केन्नाच ते भियोंक ना. आनी आयच्या दिसा विशेश जावन सांत फ्रांसीस आसिसी ताका घर सोडूंक भिरांत लागोना. एक दुबळीकाय भांगूर्ण घेवंक ताका भिरांत दिसोंक ना. मोगाच्यानो, कोडकाराक पोटलून धरूंक भिरांत दिसोंक ना. मोगाच्यानो, सांता भक्तांची देख आमी घेवंक जाय. मुखार म्हणटा साक्ष दिवंक लजे नाका. क्रिस्ताक साक्ष जावंक केदींच लजेवचें न्ही. आमचो भावार्थ आमी दिसपट्टें जियोंक जाय. पूण आमी दिवची साक्ष पळोवन कांय सोम्याक थोडे पडेन लज दिसता आसतली. मोगाच्यानो, बारीक गमण दिवंक आसा. सुवार्ता परगट करच्या कामांत भागीदार जा. सगळ्यांनी
हर एका दिसा म्हणले बरी एक वाक्य म्हणी आमी नियाळ करून एकामेकाक सांगूंक जाय. पयले भायर वयचे नाका, आमच्या कुटुंबान सांगया एकामेकाक. भायर आतां पळयत पुस्तकां केंद्रान भोंवचें नाका, कुटुंबांतल्याक आमी सांगया. सुवार्थेचें आदर्श घे, सताचें दिर्वें सांबाळन धर. सताचें दिर्वें सांबाळन धर मोगाच्यान. थोडे पटी तिके बेजाराई जाता. आमची थोडीं पोतां पळया. आकुलू मुकुलू डॅश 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 ते सेकंड पार्ट कालेंगी पळया. आनी कालें यो बायल्यो यो ताच्या मुखार कालेंगी पळया. भुरग्यां मुखार आमी हीं पोदां पुरा म्हणून ते आसा भुरगीं कालें चिंतूंक घाल. मागीर सत्राई करा मोगाच्यान. देखून आमी दिवची साक्स आमच्या भुरग्यांक भावार्थांत घट जावंक, भावार्थांत दृढ जावंक आदार जावं दी. आनी आतां थोड्यो संगती भावार्थाक विरोध येता. पयलें वासाप हाबाकूक प्रवाद्याच्या वाचपांतलें आमी आयकलें. कितें म्हणटा? प्रवादी बोमारते आसा. ये देवा, आमकां कित्याक तुवें अशें सोडलाय? आमकां कित्याक लजेक पडोंक तूं करताय? आमकां हेर गरयेंत मासली धरले बरी धरण आमकां उखोवन व्हरते आसात. सत ना नीत ना अशें कित्याक केलाय? ताका सर्वेस्पर देवाची जाप पळया. न्याय नितीच्या जैता खातीर हांवें अशें केलां. तुमी वांगड्यो वाटो धरल्यात देखून तुमकां कश्टूंक हांवें सोडलां. उपरांत बसावणी करता. प्रामाणीक मनीस विश्वासपणा मरिफात भावार्थान जियेतलो, बचाव जातलो. फकत भावार्था वरवीं मोगाच्यान आमी बचाव जावंक जाता. पूण सांगतस थोडे पटी आमकां इल्लीशी भिरांत दिसता. स्वाभावीक कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाचें तेंय आदर्श आमी घेवंक जाय. इल्लेशे कश्ट आयिल्ल्या वेळार गणन पुस्तकांत लोकान मस्तू क्रिटिसिजम केल्ल्या वेळार मोइजेक नाका जाल्लें सांगल्या वेळार तो म्हणटा 11व्या अध्यायांत, ये देवा तूं म्हजो जुत्तू काड, म्हाका वाचोंक नाका. थोडे पटी हांगा आसल्यार गेलें बोगलां आसतलें. थोडे पटी वाचचें नाका म्हूण दिसता, तशें करया म्हूण बगता, अशें करया. भावार्थाचे आमकां रुजवाती आसात पळयत पुस्तकांत, भियोंक ना. तितलें मात न्ही. एलिया प्रवादी म्हणालो रायांच्या पयल्या पुस्तकांत 19व्या अध्यायांत, ये देवा तूं म्हजो जुत्तू काड, म्हाका कित्याक अशें कश्ट दिताय? थोडे पटी अशें सांगचें आसूं पुरो. जोब सुरवेर देवाक दुरसो ना, पूण मागीर देवाक दुरसोन म्हणटा हांव जल्मानांतल्यार बरें आसलें. मोगाच्यान हो पुरा भावार्थाचो आभाव. जिणयेंत दुबाव येता म्हूण सांगल्यार उडास दवरा. हो भावार्थाचो आभाव आमचे थंय जाला. आमी उबी रावया. देवाचें उतर 4 वाचपां आमी आयकलीं. ताचे वयर इल्लोसो नियाळ आमी केलो. आनी आतां आमचो कातोलीक भावार्थ, आमी सगळ्यां भावार्थी लजे नासतना, दाक्षे नासतना, बिये नासतना आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवा सतमंता, सर्व पदवेदार बाप तो, सर्गा आनी प्रथमेचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार, आनी एका सोमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता. एकलोच पुतो सर्व काळादी बापातां जल्माला, देवातां देव, उजवाडातां उजवाड, खऱ्या देवातां जालो खरो देव. तो देवातां जल्माला, ताका रसो ना, बापाच्या सैम आसूं, ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या. आम मनशां पासून आनी आमचे सोबणे पासून सगळ्यांक तो देवलो. आनी पवित्र वरवीं अंगवार मरयेची उदरी ताणें उड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासून पोन्स पिलाताकाल ताका कुसार मारलो. ताणें कर्ज सोसलें आनी ताका निके पेलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गाक चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमानता, ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुताता निपसाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासोरको नमस्कार आनी महिमा फपो. प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देवसभेक सतमानता. पदकांच्या पसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. देव आमचो काकुळदार बाप, आमी कितें भावार्थान मागता
ते आमकां इन्कार करिना पूण ते दिता. त्याच भावार्थान आमची मागणी सर्गीच्या बापा समोर दवरया. एक घडीभर मौनपणी आमच्या खासगी गरजां पासून मागया. कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचो उडास काडया. सगळ्या संवसारभराच्या रितीर मंदिरां पासून मागया. कठीण कश्टां आनी दूख दुन्या मदें सुवार्ता प्रसर करतल्या आनी शुभवार्ता जियेतल्या पासून मागया. प्रत्येक जावन आमच्याच देशांत आमकां हर एकल्या की हो भावार्थ उक्त्यान जियोंक तस्सो देव फावो करूं दी म्हूण मागया. या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. आमेन. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या एकते पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्वर मानून घेव. दयाळ बापा, तुज्या पुतान सगळ्यांचे सोडवणे खातीर आपणाकच भली करून भेटयलो. ताचे वरवीं तुजी भासावणी खरी जावं. उदेंते तावन अस्तेमते पर्यंत राष्ट्रां मदें तुजें नांव व्हड जावं आनी शेकान शेक तुजे महिमेक एकच बलिदान तुजे मुखार पावूं. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तैन जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत ससनाचें. आपल्या महिमेवोन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र घराचो सर्वेश्वर सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. मुसकी तुका जय, मुसकी तुका जय, मुसकी तुका जय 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 जय, मुसकी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताराचे. मुसकी तुका जय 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 जय, मुसकी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तेमते पर्यंत एक निर्मळ बेठवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयता साई. देखून बापा, कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका पेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं
तुझ्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत संचाक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी वो संस्कार समरमतां. तो परतीन जालो ते राती ताणे उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पोची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां पासून तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaso gudu pergetuya. Sumya Jesu ami mundo kata. Ani heka simple pieta. Tikai pauditu वैभवान येसा. Ami tujhe maran par करता. बापा, आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो, ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आणि सरकार सडण्याचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता. आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर. आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटिल्ले सासणीक दान तूं आमकां कर. आनी अशे देवाचे माये भोवगेन आमकां मेरेच्या तिसऱ्या पती झुजेच्या तुझ्या भगवान धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्षकांच्या भगवान अर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या तुझे फ्रेंड ॲडमिरसच्या आणि समेस्त भक्त संघाता तुवें वेसन काडिल्ले दयसांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचो विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर. तुझ्या साकरा लियो आमच्या भगवान बापाच्या, पिटर पौल आमच्या गवळी बापाच्या संगाता, पवित्र सभेच्या समेत गवळी आनी मणियाऱ्या बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या परजे संगाती ह्या संवसारांत वाडसो रे. तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुझे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी आयक. कणवळ्या बापा, संवसारांत पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुमयाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. मानान आनी गौरवान एकामेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाकाळतले आमची काकूत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाकाळतले आमची काकूत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाकाळतले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ओ जेजू, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुमेस्त सुभागी. म्हाका हवोना प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतल्या सोडवणेच्या संस्कारा वरवीं खरो भावार्थ संवसारांत वाडत वचूं आनी ह्या खातीर आमची दिसा दिसाची मागणें वावर कश्ट आनी संतोश मोगान केल्लें समर्पण जावं या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. संभ्रमीक आशीर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मैपासान आनी खाकुळतीन वागो. दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिव. आनी सर पोद्वेधार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे सदां आसो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडोकार. शांती दिवं धाडटा
शांती देऊन धाडता ह्या सगळ्या संसारात मोगन वावरूंक